Like, subscribe and get notified. The Talsajhor spring, located at the foothills of Monty Donghor on the Akkam side, has rich medicinal value. However, over the years the spring has been neglected. Elders say that the spring water has medicinal value which is good for eyes, skin, etc. Many people used to come for bathing and the water was used for drinking purposes as well. Presently the spring lies neglected with bushes growing all over and lack of cleanliness. Elected representatives too just give promises, but no one is ready to clean the area, even as people still use this water for drinking. पाळा उदा जाल्यार खरोच जाल्या दोळे जाल्या तस करून उदक बरें हे उदक मारपाक आनी मे म्हयन्या बीन लोक न्हावपा बिवपा येता मरे हिंगा आतां कोण न्हावपा बिवपा सोडले लोकांनी कित्याक लागून येना हे कितें हे रात जाले मरे पुराय आनी हेंगा रात जाले कोण भरपण करता कोण भरपण करना निवळ केल्यार आमी उदक निवळ करताले पुरा हुंवार येवन पुरा अळशीक जालें मरे उदक कोण करता आतां कोण करना आतां आता कोण येना न्हावपाक कोण येवपच ना आतां हे दुर्ग कोण घेवन अळशीक जाला कोण अळशीक जाला कोण करता आतां आतां पयलीं म्हाका कुंपाला केस घालून तुमकां उदक दिता आनी कितें करून दिता नळ घालून दिता आनी कितें काय करून दिवना गव्हर्मेंटांनी आनी हे मे म्हयन्या मागीर बरें उदकाक त्रास जाता सामके त्रास आनी मागीर बारीक येता उदक एक कळस भरपा एक करा एक सकाळी आयदन दवरली ती परत आनी रिकाम हातीन घेवन वचपाची घरा कडेन हे उदक पिवपा बी वापरता आमी पिवपा सगळें पिता न्हावपाचें पिवपाचें सगळें तूं कितले वर्सां जालीं हांगा खूब वर्सां जालीं 10 दिसां वयर खोंकली मारता जोर येता अकस्मात वजन देंवता दुबावान जिये नाका आयजीच लागशिल्ल्या हेल्थ सेंटरांत वच आनी टीबीचो टेस्ट करून घे टीबीचें निदान जालें जाल्यार भियो नाकात तुमकां पुराय बरो करपाक आसा भलायकी खात्याचो साथ टीबी चॅम्पियन निक्षय मित्र दिता मदतीचो हात भिवू नाका रे तूं टीबीचेर करया मात 6 म्हयन्याचो उपचार अजिबात चुकोव नाकात वेळार घेत वखदां मागीर बिंदास जगात टीबी विशीं जागृत जावंक पळोव नाका कोणाची वाट आरोग्या साथी डावनलोड कर आनी कर नवी सुरवात म्हज्या समेस्त गोंयकारांनो भलायकी खातें मारता तुमकां उलो आरोग्या कडेन करूं नाकात फकाणां जाणून घेयात टीबीची लक्षणां जागृत जावया गोंय टीबी मुक्त करया